माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही? सोडली, जेली, हायली, पिली, निदोली, उठवली कित कोताई अजून देखून निधो नाही. उठाय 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 आव येला तुमचो मोगाचो मारियो. हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही सगळी? आज 13 तारीख 15 तारखेर आम्ही इंडिपेंडन्स सेलिब्रेट करतोय. इंडियन एसिंगा बोटीच्या सध्या शफा वयता इन्व्हिटेशन कार्ड केलो ना, ते इन्वाइट करून वयता. सगळे डिपार्टमेंटल लोक येतले, पॉलिटिकल लोक येतले. सो इथं शेफा आणि ते एक्झिक्युटिव्ह शेफा शेफा त्या इन्व्हिटेशन ओके केक काटिंग बी हां केलें. केक काटिंग बी करतले. चल मागीर मेळया मागीर 15 तारखेक. ओके बाय. हॅलो गाईज, आम्ही आता कोताय जेलोबिडो. असं कोण करता आमगेल्या जेलोबिडो. आमगेले आता जेलोबी आहे 15 ऑगस्टात. कळलं का न्हू? गोबेची जेलोबी जेलोबी असे पात्रांव करता आमगेला. बरे कर या. ओके जबरदस्त जेलोबी जेलोबी. हाय guys, welcome. This is preparation for 15 August tomorrow. Yeah, Independence Day of India. Here jalebi jalebi. झालं नाही की आता भाई मासे टाइम हा. अच्छा कितकत मुकला जाणं. झालंय झालंय झालंय. ते तेल धुवला दोन्हीकडे तेल धुवला यायचं. जलेबी जलेबी फाल्या जलेबी आमगेले ते बरे झालं नाही. ते मागे जातले ते मागे माशे सोकिंगा गायला झालं नाही. ते हे बिस्तरी आम खावपा रे. हे आम खावपा आम खावपा बिस्तरी बरे झालं म्हणते मागी काटा व्हिडिओ. ओके बरे झालं नाही बेटा अजून. This is a Mario chef from Rossini making jalebi bai, and his co-partner Mr. Adolf. Chef, this is jalebi bai. जलेबी भाई 15 अगस्त के लिए भाई. 15 अगस्त के लिए भाई. And we have another partner from Philippines. Hello. And this is my co-partner also from Philippines. So this is Chef Adolf from Goa making jalebi bai for 15 August. And this is the Mario chef of the Rossini. Chef Mario, how is your day today? जलेबी बाई जलेबी झाले आमगेले जलेबी फाल्या फाल्या आमगेले जलेबी रेडी झाले. 15 ऑगस्ट आमगे 15 ऑगस्ट फाल्या सेलिब्रेट करताय बोटीचे. हेर जलेबी जलेबी बाई रेडी ऑलरेडी. दोन फूट पावत नाही मरे. हां 2 फूट पेन पावत नाही मरे. सगळ्यांना डायबिटीज आहे भाई. हाल आमगे 15 ऑगस्ट सेलिब्रेट करताय. ओके हाल हो व्हिडिओ फर्स्ट पार्ट मागीर सेकंड पार्ट मागीर हाल मागीर कंटिन्यू करता. ओके हिंगासून कवर करता हो व्हिडिओ. ओके देव बरो कर म्हणटा तुमकां. मोगासून बरी कर रावया बरी कर पावया. ओके आनी जेवण हाल मोठें जेवण जाय तें आहा. ओके रांदिला पार्टी रिक्वेस्ट केलो आहा फाल्यां. कॅप्टन सगळे येतले. ओके हाल मैं व्हिडिओ घालता वो कंटिन्यू करता हांव. हिंगसो कवर करता मागीर दुसरो मागीर कंटिन्यू करता हिंगसून. ओके आनी आज कोणाले हॅपी बर्थडे आहले हॅपी बर्थडे म्हणटा. आनी कोणाले वेडिंग एनिवर्सरी आहले वेडिंग एनिवर्सरी. गॉड ब्लेस यू तुमकां आनी तुमचो मोगाचो मारियो. Yo man, Foggy man, Foggy. This guy is Foggy, alright. Hi guys, Welcome to my blog. please support and subscribe channel of Mr. Mario Joseph. No good, this guy no good. Bombo. Hi guys,
हिंगासा ब्लॉग कवर कोता अरे म्हाका मरे आज उडकासून काल तें लेट गायलो कमेंट म्हाका क्लाइव तेगे लेट येयलो म्हाका कमेंट हांवें तो ऑलरेडी एडिटींग बीन केल्लें मामागे बर्थडे आहलें न्हू रेमेतीन हॅपी बर्थडे तुका ओके सॉरी मातशें लेट जालो ओके गॉड ब्लेस यू तुमकां ओके मोग आसूं चल भाई बोरींगेन ओके चल हिंगासून कवर कोता ब्लॉग ओके गॉड ब्लेस यू तुमचो मोगाचो मारियो